आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। केंद्राच्या खण सुदारणा खाला पावणी जाल्ल्या खणीज ब्लॉक कार्यान्वीत करपान गोंय मुखेल राज्यां मदीं एक मुखार आयला। खण मंत्रालया प्रमाण 2015 वर्सा सावन पावणी प्रक्रिया सुरू जाल्या उपरांत गोंयचे 6 खणीज ब्लॉक सुरू जाल्यात। देशभरांत आतां 101 खणीज ब्लॉक सुरू आसात। देशांतलें खणीज उत्पादन वाडोवपाचो आनी आयातीचेर आशिल्लें अवलंबन उणें करप हो ताचो हेतू आसा। 34 ब्लॉकां सयत ओरिसा मुखार आसा आनी मागीर ताचे उपरांत कर्नाटका आनी गुजरात। पारदर्शक पावणी, बेगीन मंजुरी आनी राज्य सरकारा कडेन समन्वय हाका लागून उत्पादनाक गती मेळ्ळ्या अशें मंत्रालयान सांगलें। ह्या कार्यान्वीत ब्लॉकांत लोखंड, चुनखडी, बॉक्सायट आनी मँगनीज हांचो आस्पाव आसा, जे पोलाद, शिमीट आनी मुळावी बांदावळ ह्या सारक्या क्षेत्रांक आदार दितात। मार्च 2026 जाल्ल्या 10वे परिक्षेन वेगवेगळ्या विशयांचें पुनर्मुल्यांकन करपा खातीर ऑनलायन अर्ज करपाची निमाणी तारीख वाडयल्या अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां। आदल्या परिपत्रका प्रमाण पुनर्मुल्यांकन करपाक मायाच्या 11 मेरेन मुजत आशिल्ली ती आतां वाडोवन मायाच्या 13 अशी केल्या। राज्यांतल्या शाळांनी हाची दखल घेवन हे संबंधीची नोटीस बोर्डार घालची, जाका लागून विद्यार्थ्यांक हे विशीं म्हायती मेळटली अशें गोंय शालांत मंडळान कळीत केलां। भारतीय तटरक्षक दळान शेनवारा गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान नव्या पिढीच्या श्रेणींतली जलद गस्त जहाज माळेंतलें जहाज इंडियन कोस्ट गार्ड शिप अचल ताफ्यान दाखल करून आपल्या परिचालन क्षमतेन लक्षणीय वाड केल्या। अचल ह्या नांवाचो अर्थ अदळ असो आसा। हे जहाज राष्ट्रीय सागरी हितांचें रक्षण करप, समुद्रांत जीवनाचें रक्षण करप आनी भारताच्या सागरी शिमेची सुरक्षा सुनिश्चित करपा विशीं भारतीय तटरक्षक दळाच्या दृढ वचनबद्धतेचें प्रतीक आसा। हे जहाज किनारी आनी सागरी देखरेख, प्रतिबंध, शोध आनी बचाव, तस्करी विरोधी मोहीम आनी सागरी प्रदूषण प्रतिसाद हांचे सयत वेगवेगळ्या प्रकारच्या सागरी मोहिमो हातांत घेतले। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड वरवीं स्वदेशी बनावटीची रचना आनी बांदणी आशिल्लें हें जहाज भारताच्या जहाज बांदणी क्षमतेंतलें एक म्हत्वपूर्ण पावणो आसा। 50% मायज स्वदेशी घटकांचो आस्पाव आशिल्लें हें जहाज संरक्षण उत्पादनांत देशाची वाडटी स्वयंपूर्णता अधोरेखीत करता आनी केंद्र सरकाराच्या आत्मनिर्भर भारत आनी मेक इन इंडिया उपक्रमांक अनुरूप अशें आसा। आज राज्यांतलें चडांत चड तापमान 35 ते 36 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 डिग्री सेल्सियस मदीं उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। IPL क्रिकेट सर्तीन काल रातीं रायपुरान रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुरून मुंबय इंडियन्साक 2 विकेटींनी हारयलो। पयलीं फलंदाजी करपी मुंबय इंडियन्सान निर्धारीत 20 ओव्हरींनी 7 विकेटी वगडावन 166 धांवड्यो केल्यो। तिलक वर्मान 42 बॉलांनी 57 धांवड्यो केल्यो। बँगलुरा खातीर भुवनेश्वर कुमारान 4 विकेटी घेतल्यो। ताका जाप दितना रॉयल चॅलेंजर्स बँगलुरून 8 कडे वगडावन हें लक्ष्य यशस्वीरित्या गाठलें। भुवनेश्वर कुमाराक प्लेयर ऑफ द मॅच म्हूण जाहीर केलो। ताचे आदीं दुसऱ्या एका मॅचीन चेन्नई सुपर किंग्सान लखनौ सुपर जायंट्साक 5 विकेटींनी हारयलो। आज ह्या सर्तीन पंजाब किंग्स दिल्ली कॅपिटल्स आड खेळटले। ही मॅच धर्मशालांत सांजवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातली। ही आसा एक कळोवणी। आकाशवाणी पणजी कॅज्युअल असायनीज, न्यूज रीडर कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गवारीन तात्पुरत्या कराराचेर एम्पॅनलमेंटा खातीर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता। उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें, पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची, कोंकणी भाशेचें बरें गिन्यान आसचें, तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें। प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय। इत्सूक उमेदवारांनी थारायिल्ली फी भरची आनी ताची पावती जोडून आपलो अर्ज हेड ऑफ RNU, आकाशवाणी पणजी, आल 3, पणजी, गोवा 403001 हांगा सादर करचो। निवड प्रक्रिया लेखी परीक्षा आनी मुलाखत अशा 2 पावंड्यार जातली। मायाच्या 17 मेरेन अर्ज करपाक मेळटा। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।
आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.